विज्ञान आणि अस्तुरी ह्या विशयाचेर ऐकुया निर्मला संजीव कोरडे हांचें उलोवप. दर वर्सा 28 फेब्रुवारी हो दीस आमी भारतीय भौतिकशास्त्रज्ञ सर C.V. रामन हांच्या द रमन इफेक्ट ह्या 1928 सालांत लायिल्ल्या सोदा खातीर रामन परिणामाच्या यादिस्तीन मनयतात. तांकां ह्या शोधा खातीर नोबेल पुरस्कार तशेंच सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार भारतरत्न दिवन तांचो गौरव केला. ह्या शोधा खातीर भारताचे नांव जागतीक विज्ञानाच्या मळार अभिमानान घेवपाक लागले. आनी हाचो मुखेल हेत म्हळ्यार सामान्य मनशा भितर विज्ञानाची आवड तयार करप. विज्ञान म्हळ्यार प्रयोगशाळा, लॅब, व्हड व्हड प्रयोग करप, त्या खातीर घेतिल्ल्यो शैक्षणीक पदव्यो. तशेंच विज्ञान हे फक्त आनी फक्त दादल्यांचेच क्षेत्र जावन आसा असो समज. पूण ह्या क्षेत्रांत कल्पना चावला, कल्पना सोडी, इंदिरा हिंदुजा, टेसी थॉमस, असीमा चॅटर्जी अशा विज्ञानाच्या मळार काम करून बायलांनी आपली ताक सिद्ध केल्या. बायलो सगळ्या मळांचेर काम करपाक शकतात आनी जैतिवंत जावंक शकता. मेंदूक, हुशारेक बायलां आनी दादलो हो भेद कळना. कळटा ती हुशारी आनी कश्ट. आयज आमी पळयतात की बायलांच्या जिवितांत विज्ञानाचें अमूल्य अशें योगदान आसा. बायलो सदांच खिणाखिणाक घरांत विज्ञान जगता, पूण स्वताक शास्त्रज्ञ म्हणनात. साध्या सोप्या भाशेंत विज्ञान म्हळ्यार तर्कशुध्द विचार करप. विज्ञान म्हळ्यार डॉक्टर, संशोधक, इंजिनियर इतलेंच न्ही तर विज्ञान म्हळ्यार तुमचें निरीक्षण आनी प्रत्येक गजाल ती कित्याक घडली, घडटा हाचेर प्रश्न विचारप आनी आत्मविश्वासान फुडें वचप. विज्ञानाक गरज आसा ती अणभवाची आनी निरीक्षणाची. बायलां खातीर विज्ञानाचें महत्व म्हळ्यार तांच्या सदच्या कामांतलें विज्ञान. खरें म्हळ्यार आमच्या बायलांच्या जिवितांतलें सायन्स विज्ञान सकाळच्या अलार्मा सावन सुरू जाता. अलार्माचो आवाज आमकां नाका असो दिसता. तो वाजलो की राग येता. कित्याक तर आमच्या न्हिदेची वाट लावपी दुस्मान अशें आमी ताका म्हणटात. आमी न्हिदिल्लीं आसलीं तरी आमचो मेंदू जागृत आसता. अलार्माचो आवाज मेंदू मेरेन पावता आनी रेटिक्युलर एक्टिवेटिंग सिस्टम काम करपाक लागता. आमच्या शरिराचें स्वताचें एक जैवीक घड्याळ आसा आनी अलार्म म्हळ्यार ह्या शरिरांतल्या यंत्रणेक एक्टिव्ह करपी आवाजाचें विज्ञान. साद्यो सोप्यो अश्यो दिसपी गजाली, पूण लक्ष दिलें जाल्यार तातूंतलें विज्ञान कळटा. हें विज्ञान प्रयोगशाळेंत ना तर घराघरांत घडटा आनी त्या वेळार बायल अशें म्हणना की ती प्रयोग करता. देखीक सकाळीं जेन्ना आमी च्या करता तेन्ना थंय रसायनशास्त्राचो प्रयोग चालू आसता. उदक खतखत्ता आनी उदकाक खतखतो आयलो की च्या पावडर घालप आनी च्या खतखत्तकूच तो बरो लागता. कित्याक तर च्यान भितर च्याच्या पाल्याचे टॅनिन, कॅफीन आनी फ्लेवर कंपाउंड्स भायर येतात. थंय डिफ्युजन प्रक्रिया सुरू जाता. च्याचो रंग, वास आनी चव च्यात देंवता. मागीर दूद घातलें की च्याचो रंग बदलता. हें आसा मिश्रणाचें रसायनशास्त्र. च्यान साखर घातली काय ती विरघळटा. हें आसा द्रवणाचें विज्ञान, म्हळ्यारूच शुगर सोल्युशन. च्या चड खतखतलो जाल्यार कडू जाता आनी खतखतचे पयलीं काडलो जाल्यार पचको जाता. हें आसा वेळेचें आनी मापाचें विज्ञान जें बायलांक सामकें जमता. आनीक एक गजाल ती म्हळ्यार जंय आजूय चुलीचो वापर जाता थंयच्या लोकांक खबर आसतली ती म्हळ्यार चूल घालतना तिची रचना. उजो पेटयतना लाकडाची मांडणी, धुंवर जावचो न्ही म्हण नळी घेवन फुकप. हें सगळें जालें गरमी आनी वाऱ्या मदल्या प्रवाहाचें विज्ञान. आमी जेन्ना चपाती खातीर पीठ मळटा तेन्ना थंय भौतिकशास्त्राचो वापर जाता. चपाती फुलता त्या वेळार गरम वारें भितर भरता. हें जालें दाबाचें विज्ञान. प्रेशर कुकराची शिटी जाता. हेंय बी दाब आनी तापमानाचें विज्ञान. आनीक एक सादी दिसपी गजाल, ताक करपा खातीर विजळण लावप, आंबोवप. हें करतना हवामान कशें आसा, थंड आसा काय गरम आसा हाचो विचार करचो पडटा. पोळे, इडली करतना तशें पळोवपाक गेल्यार सगळेंच जेवण करतना जी काळजी घेवची पडटा ताकाच आमी अन्न विज्ञान अशें म्हणटात. हाका जोडून एक गजाल सांगपाची म्हळ्यार
घरांत आमी पावसा खातीर लागपी कड्डणाचो पुरुमेत करून दवरतात. हे कड्डण पिड्ड्यार जावपाक जायना म्हण आदींच खूब वर्सां सावन म्हणजे पयलीं सावन उपाय थारिल्लेच आसा. हाकाच म्हणटात जतन विज्ञान. तशेंच आतां सारकी पयलीं आरोग्य सेवा हॉस्पिटलां नाशिल्लीं. त्या वेळार जायत्या वेळा घरच्या घरा रांदचे कुडींतले मसाले वापरून ल्हान ल्हान दुयेंसां पयस करताले. आमची भारतीयांची रांदची कूड म्हळ्यार रसायनशास्त्राची प्रयोगशाळा आसा. आरोग्या खातीरचें विज्ञान सायन्स थंय आसा. देखीक हळद, जे नैसर्गिक एंटीबायोटीक आनी एंटी इन्फ्लेमेटरी म्हणून काम करता. जेन्ना आमकां मुको मार लागता, केन्नाय आमकां घावो जाता, आमी रांदता आसतना आमकां सुरी लागता, आदोळी लागता, तेन्ना घरांतली हळद आमी घाव्यार लायता आनी पळयता की घाव्यांतल्यान येवपी रक्त बंद जाता. हो अणभव आमकां येता. हे अणभवांतल्यान आयिल्लें विज्ञान. जेन्ना केन्ना आमकां अपचन, गॅस, पोटफुगीचो त्रास जाता तेन्ना आमी जिरें, ओवा, हिंग हाचो वापर करतात. डायजेस्टीव एन्झायम्साक चालना दिता आनी पचन वेवस्थीत जावपाक मदत करता. केन्ना केन्ना आमकां अचानक दात दुखपाक लागता तेन्ना आमी लवंग दातांत धरतात, नाजाल्यार ताचें तेल करून कापसान दातां मदीं धरता. कांय मसाले हे नैसर्गिक प्रिझर्वेटिव्स म्हूण काम करतात. अशे कितलेशेच मसाले आमी रसायनशास्त्र म्हळ्यार किचन केमिस्ट्री म्हूण वापरतात. रांदची कूड ही आपल्या हातांतली प्रयोगशाळा आसा. कसल्याय जेवणा खाणाचो अतिरेक करप ना. अन्न ताजेंच खावप. ओल्ड आनी कोल्ड म्हळ्यारूच चड दिसांचें शिळें अन्न आनी थंड जाल्लें अन्न खावप ना. हो विज्ञानान दिल्लो नियम पाळप. निसर्गान दिल्ल्या वेळो आमी पाळपाक जाय आनी आपलें आरोग्य सांबाळपाक जाय. आनी हें आरोग्य सांबाळपाक आमकां विज्ञान मदत करता. विज्ञानाच्यो बऱ्योच गजाली त्या खातीर आमी करपाक जाय. विज्ञान पयलीं आशिल्लें, आतांय आसा आनी फुडें आसतलेंच. एक सादी गजाल. आमच्या घरान जेन्ना भुरग्याचो बारसो जाता तेन्ना आमी भुरग्याक चांदीची वाटी, चमचो दिता. हाच्या फाटल्यान विज्ञान लिपिल्लें आसा. चांदी हें एंटीबॅक्टेरियल, एंटीव्हायरल जावन आसा. पयलीं तांब्याचीं, पितळेचीं आयदनां रांदतना वापरताले. लोखणाच्या आयदनान रांदताले कित्याक तर हेमोग्लोबीन, विटामीन डी आमकां मेळटालें. थोडे अशें म्हणटात की बॉर्न विथ सिल्वर स्पून, तो जल्मताच गिरेस्त आसा. अशा त्या म्हणीचो आमी अर्थ घेता. पूण अशें म्हणचे परस अशें म्हणुया की वेल्थ बरोबर हेल्थ. तशेंच पयलीं चुलीर रांदताले, मातयेचीं आयदनां वापरताले. हाच्या फाटलें विज्ञान म्हळ्यार अन्नांतलें न्यूट्रिशन, पोशक तत्वां बरीं उतरतालीं, खनिजां अन्नांत देंवतालीं. अश्यो कितल्योश्योच गजाली आसा ज्यो पिढ्यान पिढ्या चलत आयल्या आनी विज्ञानान ह्यो गजाली कडेन आमकां पळोवपाक शिकयला आनी तातूंत एक वैज्ञानीक दृश्टिकोन आमकां दिला. अशा ल्हान दिसपी गजाली पूण विचार करपाक लावपी अश्यो ह्यो गजाली. घराची साफसफाई करतना खंयचो फिनायल वापरप, कपडे धुवपाक, न्हावपाक खंयचो साबण आमी घेवप, कपड्यार पडिल्ले डाग काडपा खातीर कितें करप, तेलकट आयदनां निवळ करपा खातीर आमी कितें वापरप, हें सगळें जालें रसायनशास्त्र. हें सगळें बायलांक पुस्तकांतल्यान न्ही तर सदांच केल्ल्या कामान, अशें म्हणुया की प्रयोगांतल्यान कळिल्लें आसा. रांदचे कुडींतल्यान लागिल्लो एक व्हड सोद आसा. त्या विशीं उलोवपाचें जाल्यार सायंटिस्ट जेम्स वॉट हे एकदां अभ्यास करपाक बशिल्ले आनी तांणी स्टोवाचेर उदक तापोवपाक दवरिल्लें. थोड्या वेळान उदक खतखतलें आनी वाफेर धाकण फोर्सान हालपाक लागलें. तें पळोवन जेम्स वॉट विचार करपाक लागले. प्रयोग सुरू जाले आनी एक दीस वाफेच्या इंजिनाचो सोद लागलो. रेल्वेच्या इंजिनाचो सोद, इंडस्ट्रींत लागपी मशिनां, उदकांतल्यो बोटी अशे शोध वाडत गेले. निरीक्षणाक लागून मनशाचो प्रवास ह्या अशा कितल्याशाच शोधा खातीर सुशेगाद जालो. बायलो हो सगळो अणभव सदांच घेतात पूण ताचेर शोध लायता तो सायंटिस्ट जाता. दीसभर बायल मनीस न्हिदमेरेन विज्ञानाच्या सांगातान आसता. आमी अशें म्हणूं येता की विज्ञान हें प्रयोगशाळेपुरतें मर्यादीत आसा अशें न्ही, तर तें प्रत्येक बायल मनशेच्या विचारांनी, ती घेता त्या निर्णयान आनी तिच्या कामान आसता. जेन्ना एखादी बायल मनीस नवे नवे प्रयोग करता
तेन्ना ती स्वता सक्षम जायना तर ती पुराय कुटुंबाचो आनी समाजाचो विचार करता, वैज्ञानीक दृश्टिकोन दिता. म्हणूनच तिचें हें ज्ञान लोकांमदीं पावोवपाची संद तिका मेळपाक जाय. विज्ञान चमत्कार आसा पूण अंधश्रद्धा न्ही. तशेंच बायलांनी विज्ञानाच्या मळार केल्ल्या कामाचें कौतुक म्हण तांणी दिल्ल्या योगदाना खातीरूच 11 फेब्रुवारी हो दीस आंतरराष्ट्रीय बायलां आनी चलयां खातीर विज्ञान दीस म्हण घोशीत केला. हाचो मुखेल हेत होच आसा की विज्ञानाच्या मळार बायलांनी चडांत चड वांटेकारी जावप, तांच्या कर्तृत्वाचो सन्मान करप. अशाच कांय कर्तृत्ववान भारतीय महिला शास्त्रज्ञ बायलांची नांवां घेवप जाल्यार आनंदीबाई गोपाळराव जोशी, वैद्यकीय शास्त्र, कादंबिनी गांगुली, वैद्यकीय शास्त्र, बिभा चौधरी, भौतिकशास्त्र, E.K. जानकी अम्मल, वनस्पती शास्त्रज्ञ, असीमा चॅटर्जी, सेंद्रिय रसायनशास्त्र, कल्पना चावला, अंतराळांत वचपी पयली अंतराळवीर, टेसी थॉमस, भारतीय मिसायल वुमन, डॉ. अदिती पंत, सागरी विज्ञान शास्त्र, अन्नामणी, भारतीय हवामान शास्त्रज्ञ, रितू करिधल ह्या मंगलयानांत वांटो घेवपी शास्त्रज्ञ. अश्यो कितल्योश्योच बायलो ज्यांनी बायलां खातीर विज्ञान क्षेत्रांत येवपा खातीरचो मार्ग मेकळो केला. खूब पयलीं सावन बायलांनी सामाजीक आनी कौटुंबीक अडचणींचेर मात करून विज्ञान आनी तंत्रज्ञान अभियांत्रिकी ह्या क्षेत्रांत आपलें अशें वेगळेपण सिद्ध करून दाखयलां. योग्य संद मेळ्ळी जाल्यार बायलो विज्ञानाच्या क्षेत्रांत जगाक नवी दिका दाखोवंक शकता. तशेंच विज्ञान म्हळ्यार भिवपाची गरज ना. विज्ञान दीस आमकां जागे करपा खातीर आसा. तो याद करून दिता आमकां प्रगतीच्या वाटेर चलपाची, अंधश्रद्धेक पयस करपाची, दोळे उगडे दवरून बुद्धी वापरपाची. आयज शास्त्रज्ञ नवे नवे प्रयोग करता, अंतराळांत वतात, आरोग्या खातीर संशोधन करतात, पर्यावरणाचो समतोल राखपा खातीर विज्ञानाचो सांगात घेता. आयचो काळ हो सोशल मिडियाचो. थंय खूब कितें वाचपाक आयकपाक मेळटा, पूण सगळ्याचेर दोळे धांपून विश्वास दवरूं नाकात. म्हणूनच विज्ञान दीस जागृताय करता. विश्वास दवरचे पयलीं खात्री करात. फॉरवर्ड करपा पयलीं प्रश्न विचारात. विज्ञानाचो उपेग करात. मागीर पश्चाताप करचे परस वेळार विज्ञानाचो सांगात जोडात. तुमचो तेका मार्गदर्शक करात आनी भविश्या खातीर एक प्रगत, समजूतदार आनी मानवतावादी समाज घडोवपांत आपलो वांटो उखलात आनी देशाक अदीक प्रगत आनी समृद्ध करपाक हातभार लायात. देव बरें करूं. विज्ञान आनी अस्तुरी ह्या विशयाचेर निर्मला संजीव कोरडे हांचें उलोवप आमी आयकलें. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.